भेंडे आनी सुंगटां घालून हुमण करता। सुंगटां आतां 2-3 खेपो धुवन घेता आनी मागीर ती क्लीन करता। मिरसांग काडल्या, अर्दे वळे सोय घेतल्या, 20 मिरसांग्यो, 1.5 चमचो कोनफिऱ्यो, पाव चमचो हळद पावडर आनी 1 कांदो आनी इल्लीशी आमटाण। आतां ती मिक्सरान घालून इल्लें उदक घालून वांटून घेवंक जाय। कुंडले गॅशीर दवरून 2 चमचे तेल घालपाक जाय। 1 कांदो उबो चिरून आनी 1 मिरची तेलाचेर बरी तळसून घेवंक जाय आनी मागीर तेजेरूच सुंगटां घालपाक जाय आनी तिवूय तळसून घेवंक जाय। आतां वांटल्या ती मिरसांग घालूंक जाय आनी परत इल्लें उदक मिक्सरान घालून तें घालूंक जाय। आतां बरो ताका खतखतो येयलो म्हणटकूच भेंडे घालपाक जाय आनी भेंडे घालता आसतना 2 सोलां घालपाक जाय। आतां चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय। भेंडे शिजपाक 6 मिनटां लागता। जालें भेंडे घालून सुंगटांचें हुमण खूब रुचीक लागता। व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।